मारशे तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता मी आकारा माड्डोळा हांगा आसा आनी हो जो पारंपारीक मळो आसता, जसो सिजनान पावसाचो सिजन येयलो की आमचे पारंपारीक जे फार्मर आसा ते फार्मर तवशीं रोयता, दोडगी, बाकीचे हेर भाजयो रोयता. तशेंच आज आमी गौरेश आसा पळय तेज्या मळ्यान येयल्ले आसा आनी बाकीचे वांगडी आसा जे फ्रेंड हे सगळे फॅमिली काम करता मळ्यान. तर एक सांगपा सोदतां की जेन्ना अशें एक कडेन येवन सगळे काम करता तेन्ना उमेद येता आनी कामूय फास्ट जाता. आतां तुमी पळयता आसतले आतांचे नवे जे भुरगे जे पिळग्यो आसा त्यो फार्मींग फिल्डान लजता आसतले येवपाक, पण आमी हांगासर वेगवेगळ्या फिल्डान काम करता आसतले. त्या ज्या कामार जे काम करता तो तेंचो पर्सनल प्रोफेशन आसतलें आनी आमी जे हांगासर फार्मींग जी आमची हें टिकोवपाक जाय तेका लागून आमी ती कसलीच अशी अपेक्षा धरिना आनी लजूय धरिना. तर ते आमचें कश्ट करपाचें एक आमचें कर्तव्य आसा आनी दोंगर जावं ह्यो ज्यो पिकावळी आसा त्यो उत्पन्न करून हें राखून दवरपाची एक आमची जबाबदारी आसता. तशेंच निसर्गान जे आमकां तितले हे दिल्ले सिजन आसता त्या सिजनाक आमकां तें काम करचें पडटा आनी तितून आमकां बरी उमेदूय येता आनी त्या उमेदीन आमी तें काम करता. पण हांव लोकांक बाकीच्यांकय सांगता कितें सांगता, जी आपापल्या घरा कडेन जावं आपल्या कुळागरांची कितें कामां आसतली ती स्वताची करची लज धरची न्ही. लोक कोणी कितें म्हणोन आसता आसतलें तुमकां, पण तें तुमी दुसरे आसना तुमकां, पण तुमी स्वताक समजून घेता की आमकां दुसरो कितें तरी पळयता आसतलो, काम करता आसतना लज दिसता आसतली. पण ती हें करून तुमी आपापलें काम स्वता करचें आनी अशीच जे आमचे दोंगर आसा जावं कुळागरां आसा ती टिकोवची. आतां फार्मींग म्हणटलें एक जाता कितें सांगता आमचें लक्ष फक्त शेताच कडेन वयता, जी आमी पयलीं भात रोवप आनी फक्त 4 म्हयन्यांनी पिकावळ येवप हेजेरूच आसता. पण आमचे जे तरणाटे भुरगे शिकलेले आसा तेतून डीपली अशें अभ्यास करिना की फार्मिंगान रिसर्च करिना, मोठो बिजनेस कसो जातलो हेचेर हें करिना, स्टोरेज कशें करप हेचेरूय आमचे नवे भुरगे जे इंजिनियरींग जावं कितें करता पळय तेंच्यांनी PhD जावं करता तेंच्यांनी ते लक्ष दिवन जे जाणटे फार्मर आसतले तांकां ती नॉलेज आसना कशे कशे रोग येता. तर अशा वेळार तुमी जे शिकलेले भुरगे आहा पळय तेंच्यांनी तांकां वचोन हेल्प करपाक जाय. आज BSc जावं भुरगे एग्रीकल्चरान वयता पण ते आमकां तरी अशें दिसना की ते फार्मरां कडेन पावता आनी तांकां जे कितें डिसीज जाता जशें मनशांक येता तेन्ना आमी रिसर्च करता आनी ते लोकां पर्यंत पावयता. अशें आमची एक अपेक्षा आसा की तुमी जे फार्मर आसता ते फार्मरां कडेन पावचे, रोग कसलो येता आनी कितें जाता तो पळोवचो आनी लोकांक हेल्प करचें. आमी हालींच एग्रीकल्चर ऑफिसरां कडेन भेट घेवन आमी अशें जे आतां तुमी पळयलां पिवळा सारकेल्या सबंद हितून रोग येवन तवशांचे मळे गेल्ले आसा आनी शेतकार सामके लॉसान गेल्ले आसा. तेन्ना अश्यो जावच्यो न्ही म्हणून प्रिकॉशन घेवपा लागून आमी गेल्ले आनी आमकां त्या ऑफिसरांनी सांगलेलें आसा की हे जे सिमटम्स आसा हे सिमटम्स तुमी वळखोवपाक जाय. पण सर्वसामान्य जो शेतकार आसता तो ते ऑफिसरां कडेन पावोवंक शकना कित्याक आपलें तें काम करून परत ते एडवायस घेवपाक. तेन्ना तुमचे कडेन नॉलेज आसता पळय न्ही ती शेतकाऱ्या पर्यंत पावोवची
आमी व्हिडिओच्या मार्फत जावं कितें डिसीज जाता पळय ते तुमच्या पर्यंत सोशल मिडिया पर्यंत सांगतले आमी. तुमचे जे नॉलेज आसा ती आमच्या पर्यंत पावची आनी शेतकऱ्यांक राखून दवरपाक तुमचो आदार आनी हेल्प जाय पडटलो. थँक्यू. शेतकार पयलीं आयकलां आतां ना. आयज तुम्ही जे चित्र पळयता हांगासर आमच्या दोंगरार सगळे कश्टकरी समाज जे वर्सान वर्स म्हणटा तशें जमीन कशें केल्ले आसा, दोंगर आसूं, शेतां आसूं, कुळागरां आसूं, हेंच काम करीत येयल्लें आसा. आनी हें चित्र जें तुमी आयज पळयता तितून एक सिद्ध जाता की हे जे कश्टकरी समाज आसा तेजी नाळ म्हणटा ती हे शेती, माती आनी संस्कृतीची आजून पर्यंत जुळयलेली आसा आनी आज पर्यंत तेंच्यांनी सगळें तिगोवन दवरलेलें आसा. हे दोंगर, हे सैम हे सगळें नैसर्गीक सगळें म्हणटा तशें हे पिढ्यान पिढ्यान चलत येयल्लें आसा आनी आज पर्यंत तेंच्यांनी हें तिगोवन दवरलेलें आसा. आयज खंय तरी आमकां हें फुडें सुद्दां आमचे फुडली जी पिळगी जी आसा तेंचे फुडले जनरेशनाक हें तिगोवन दवरपाची गरज आसा. आतां एक शेतकार म्हणल्यार हो एक प्रमुख घटक जावन आसा. आयज तो जर ना, आयज जर एक फार्मर ना जाल्यार अन्न म्हणटा तशें आमकां फुडें मेळपाचें ना. त्या खातीर तो एक म्हत्वाचो घटक जावन आसा आनी तेजें रक्षण करप, ताका जाय तितलो सपोर्ट करप हें प्रत्येकाचें कर्तव्य जावन आसा. आयज जें आमी आमच्या ताटान जें अन्न पडटा तेजे प्रत्येक जो अन्न घेता खाता तेणी जाणीव करपाक जाय, तेणी स्वताक ज्ञान जावपाक जाय की बाबा तें कशें तयार जाता, कसो ताका स्ट्रगल करचो पडटा, एका शेतकाऱ्याक कशें ताका उत्पन्न घेवचें पडटा. तें अशें इतलें सहज जें दिसता आमकां पयशे दिले आनी घेतले इतलें सहज ना. तें मरचें पडटा, कुदळे, खोरें, पिकास म्हणटा तशें सगळें घेवन तें उत्पन्न घेवचें पडटा. निसर्गाचेर अवलंबून आसता, देवाचेर अवलंबून आसता. पावस येता, एक एकदां वादळ येता, सगळें उत्पन्न पिड्ड्यार जाता, नाशाडी जाता, रोग लागता, अशे कितलेशे प्रकारचे म्हणटा तशें अडथळे येता. तरी पूण तो संघर्श कसो करीत आसता आपणाचें पोट चलोवपा लागून, आपणालें घर चलोवपा लागून. म्हाजें फक्त इतलेंच सांगपाचें आसा प्रत्येक लोकांक म्हणटा तशें की तुमी जाणीव करा तुमच्या ताटान जें अन्न येता तें कशें तरेन तरी पिकता, ताका कशें तयार जाता कशें. आतां म्हणटा आमचे हे इनिशिएटिव्हा अंडर आमचे ते शेतकरी संघ आसा, शिरोळ शेतकरी विकास संघ आसा, त्या माध्यमांतल्यान आमी शाळेकरी भुरगीं आसा तांकां सुद्दां हितून हे फिल्डान आमी इनवॉल्व करता. कारण भुरग्यांक ल्हानपणा पासूनच म्हत्व कळपा जाय शेतीचें. शेती, माती आनी संस्कृती हेजी नाळ तांकां ल्हानपणा पासूनच कळपाक जाय. त्याच उद्देशान आमी मुखार सरलेले आसा. बेश्टें तांकां पुस्तकी ज्ञान दिलें तितूनच कांयच जावचें ना. हे फिल्डान सुद्दां म्हणटा तशें भरपूर तांकां स्कोप आसता. नोकऱ्यो म्हणून फक्त नोकऱ्या फाटल्यानूच न्ही, की हे फिल्डान सुद्दां तांकां भरपूरशे स्कोप आसता आनी तेच आमी हे इनिशिएटिव्हा अंडर आमी सांगपाक सोदता. आमचे जे टिचर्स आसता तेवूय बी बरे हितून इनवॉल्वमेंट दाखयता, भुरग्यांच्या फुडारा लागून फुडार घडोवपा लागूनूय ते बरे तरेन हें करता. आनी आमचे जे संघाचे सगळे जे
पदाधिकारी आसा, मेंबर्स आसा, सदस्य आसा, बरे भाशेन ते कोऑर्डिनेट करून हे सगळे फुडें व्हरता. तर हांव सगळ्या लोकां कडेनूय मागता की आमची जी संस्कृती आसा हेच खरें आमचें वैभव जावन आसा. हीच आमची श्रीमंती. मातयेन काम करप, हे दोंगर, हे शेतां, हे भाटां, हे न्हंयो सगळें सांबाळून दवरप होच आमचो एक कर्तव्य जावन आसा. सो सगळ्यांनी हेका हातभार लायल्यार निसर्ग हो सैम आमी बरे तरेन सांबाळूंक शकतले. सगळें आमी बरे तरेन उरतले. देव बरें करूं. आज आमी म्हाड्डोळ आकारा गोरेकाले मळ्यान आसा. सदां आमी कुणूय इंडस्ट्रीन काम करता पूण असले मळ्यांतलें काम करपाक मेळना. हे कितें पावसान एकदांच काम करूंक मेळटा. त्या खातीर आज आमी गोरेच्या मळ्यान येयल्ले आसा काम करपाक. तसोच हे पावसान काम करता आसतना कितें कितें शिकोंक मेळटा. हो एक बरो अनुभव आसा जे सगळे जाण एकठांय येवन अशें काम करूंक मेळटा आनी उमेद येता हें काम करपाक. माझे नाव विवेक जल्मी. आम्ही हांगासर आतां म्हाड्डोळा आकार जय मल्हार म्हणटा ते देवळाच्या सायडीच्यान गोरेश गावडे हेजो मळो आसा त्या मळ्यान आमी हांगासर येयल्ले आसा. तेका पयलीं वाडदिवसाची परबी म्हणटा आयज आनी त्या निमतान आयज तेणीन हें काम दवरलेलें आसा. तेणीन हें काम आयज दवरलेलें आसा सगळ्या लोकां खातीर एक्सपिरियन्स म्हणून अशें शेतीन काम करपाचो एक्सपिरियन्स. आनी आयज सगळे तेका लागून येयल्ले आसा तेज्या बड्डेच्या निमतान माती काडपाक तेज्या मळ्यान. सगळे तेणी तरेतरेवार झाडां हांगासर रोयल्लीं आसा. तवशिणी, घोसाळी, अळसांदे, वाल आनी कितें कितें तरेतरेवार झाडां तेणी रोयल्लीं आसा मळ्यान. आमी हांगासर माती काडपाक येयल्ले आसा. पयलीं लोक अशीं तीं कामां करताले मळ्यांची. आतां चडशा आनी तरणाट्यांनी तशींच व्हडल्या लोकांनी खुबश्या लोकांनी ही कामां सोडलेलीं आसा. आतां करिना, जायना. आतां जनावरांय आमकां भरपूर लागलेलीं आसा मळ्यान बिळ्यान. दुकर म्हणटा तशें रानदुकर आनी गोवे रेडे, माकड, कोले खूब तरेचीं जनावरां आमकां मळ्यान लागता तेका लागून जायना. आनी आतां हेज्यान फुडें हांव तरणाट्यांक एक हें दिता की तेंच्यांनी मळे आतां करपाचें की कशें करपाचें की खूब जाणांक मेळोन सगळ्यांनी मळो करपाचो. एक 10 जाण आसत जाल्यार एका मळ्याचें काम करपाक आयज हेंगेर गेले फाल्यां आनी कोणागेर गेले अशें करून ही कामां करपाची. आनी फुडें आमची जे फ्युचर आसा ते फ्युचर जनरेशनाक हे मळ्याचेंच काम आमकां करचें पडटलें. शेती आमकां करची पडटली. आमी ही करपाकूच जाय. आमी ही शेती जर करिना जाल्यार आमी कमी शिकलेले लोक आसा ते फाटीं उरतले. आनी शिकलेले तशें नाका की कमी शिकलेले मनशांनी सुद्दां ही शेती करची. शेतीची आमकां फूल गरज आसा आतां इन फ्युचर. बऱ्या प्रमाणान शेती आमी करपाक जाय जाल्यार आमी सगळे मेळोन आमी करची शेती. एक 10-10, 15-15 जावन मेळोन आमी अशी शेती जर करीत एकामेकागेर वचोन आयज जर ती शेती जर करीत जाल्यार आमकां एकदम सोंपें पडटलें. आनी तरणाट्यांकूय हांव फुडें सांगता की तरणाट्यांनी चड करून फुडें सरचें आनी शेती करची. दोंगर आमचे कितलेशेच बेकार आसा, मळां आसा ती पडलेलीं आसा ती सगळीं बसोवची अशी हांव सगळ्यांक विनंती करता. आनी 2 म्हाजे शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. सगळे आमचे 4 हां येते मात मंगल आयजूच वापर केला. आयजूच वापरला उद्घाटन केला. माती वडीचा अरे पावसा भरपूर झालं.
आता सध्या आमी मल्हाराचेर आसा माड्डोळा आनी गौरेशाल्या मळ्यान येयल्ले. तुमी पळयलात आसतलें वदळ आमी पावसान आमी भिजत काम केलें आनी मळ्यान माती काडटाले. आतां हो आमचो जेवणाचो वेळ जाल्लो आसा आनी गौरेशान आमकां पळय हे उकडे तांदळाचें शीत हें आमचें म्हणजे मेन जें काम हार्ड काम करता पळय तांकां उकडे तांदळाची पौश्टीक आहार कसो. आनी आमचें आवडटें म्हटल्यार ते तोरां, ही फळांतलीं तोरां आनी हेच्या शिवाय हो म्हणटा तो रूच येना. आनी पावसाच्या वेळार ह्यो तिसऱ्यो आनी अशें जर जेवण मेळत न्हू आनी अशी एक तर हितून आमकां ताकद मेळटा काम करपाक. सगळ्यांनी डॉक्टर सुद्दां एडवायस दिता की उकड्या तांदळाची पेज जेवची, बरो नासता पळय तेन्ना तसो हो एक पौश्टीक आहार हो तुमी असोच हे जेवचो आनी तेजो आनंद घेवचो. आज आमी हांगा मल्हाराचेर आमकां आमी हॅप्पी आसा हितून हे पौश्टीक आहार मेळोन. देव बरें करूं. बाबू